गोंय राज्य दूध उत्पादन संघटनेचो वांगडी शिवानंद पेडणेकारान गोवा डेअरीचो व्यवस्थापकीय संचालक रघुनाथ दुरीक पदावेल्यान देंवोवचो म्हूण प्रकरण हायकोर्टात व्हेला. गोवा डेअरीच्या एडमिनिस्ट्रेटरान दुरी आड कारवाय करूंक कॉपरेटिव्ह सोसायटीच्या रजिस्ट्रारान ताका निर्देश दिवचो म्हूण तो हायकोर्टात गेला. याचिकादारान दावो केला तो असो: रघुनाथ दुरीन सोसायटीचे नेम कायद्या प्रमाण नेमणूक जायनासतना गोवा डेअरीचो MD म्हूण सयो केल्यात. गोवा डेअरीचे MDचो प्रशासकान अधिकार दिला म्हूण सांगून ताणें हें कर्म केलां. रघुनाथाचे अध्यक्षतेखाला पयलीं आशिल्ले कमिटीचेर बेकायदेशीर कामां, भ्रश्टाचार करून डेअरीक लुकसाण केलां म्हूण आरोप. चवकशी निश्पक्ष जावची, तशेंच डेअरी सोसायटी बरे भशेन चलोवपाची जबाबदारी प्रशासकान सारकी हाताळिल्ली ना. प्रतिवाद्यांक नोटीसो काडून हायकोर्टान केस 27 नोव्हेंबराक दवरल्या. Adjourning the hearing after Diwali vacation, the High Court has issued notices to MD and Administrator of Goa Dairy and the Registrar of Cooperative Societies. With video journalist Chetan Gawas, Mukesh Kumar for Prudent.